आयडेंटिफाय केल्ली एवरी ग्रामसभे हो इश्यू येता की झाडां पडपा हेजेर आहा म्हूण, पण पंचायत कांय एक्शन घेयना आनी 3 जाण ते सकाळ फुडें वयता स्कुलां वयताले घेवन वयतना 2 जाण भुरगे आसले, एकटे मातशें मेजर मार लागला, ताका ऑलरेडी हॉस्पिटलांत धाडला, फायर ब्रिगेड येयल्ली आहा. ते खंयच्यान येताले? ते नुयांतले ते भुरगे, नुया फुडें वयता बलराम स्कुलां वयता दिसता भुरगो. आनी चड मार लागला? एकटो भुरग्याक मेजर मार लागला, अनकॉन्शियस जालो तो म्हणटा तितल्यान एमर्जन्सी म्हणटा आमी डायरेक्ट येयलो हॉस्पिटलांत येयलो. दुसरी गजाल म्हणजे तुमी हे आयडेंटिफाय करून कोण कोण सांगले? ह्यो इश्यू ग्रामसभे येयल्लो, एवरी ग्रामसभे येता की पडपाची सिच्युएशनां आसा म्हूण, आनी लोक ह्या दिसान चड खूब लोक येता न्ही, देवूळ आहा म्हणटरी लोक येवप वचप चड जाता, पण पंचायत म्हणटा तांकां फंड दिना म्हूण. फंड दिना? एक तेमी झाड मारलें, पण एक तेंगे ऑलरेडी आयडेंटिफाय केलें, फंड ना म्हूण तेमी तशें दवरलें. डिजास्टर मॅनेजमेंट सेला बीन तेणी इन्फॉर्म केलं का? कितें आयडिया आसा? ऑलरेडी ते आयडेंटिफाय करून केली न्ही ती. ओके, आतां पावस येवपा आसा आनी थोड्या दिसांनी, सो अशी आनी धोकादायक झाडां आसा हांगा पडपाची वाटेर? आसा ते एक आहा, 2-4 तरी आसा ती पडपाची सिच्युएशनाची. अशी इन्सिडेंट जातकीर जागे जावपा काय दिसता तुमकां? अशें जालें ना, तें सगळें सांगून सुद्दां लोकल्सांक सांगून म्हाजी पंचान सांगून हेच जाता जाल्यार अशेंच घडपाक चलना तें मुखार बी. आयडीसी भितर झाडां आहा ही सगळीं, आयडीसी कंप्लेंट भायर सरला भितरल्यान? हय भितरल्यान भायर सरला, रोडार ना ती, आयडीसी भितर आसात आनी तांकां मार म्हणून कंप्लेंट दिल्ली, पंचायतीन सांगलेली. हर ग्रामसभे हो विशय येता की झाडां मारची म्हणून, देवळा कडेन भरपूर लोक वयतात आनी झाडां अशींच पडपाची, ही सगळीं पडपा बॅलन्सींग आहा. पंचायत सांगता फंड ना म्हूण, झाड मारपा फंड ना जाल्यार आनी कशी पंचायत चलतली आमकां कळना बाबा. कोण तरी मरतरे तें करतलें काय कितें? तळ काणकोणाक एक मोठें झाड आज रस्त्याचेर पडलें. दुर्दैव अशें की त्या वेळार नुवें हांगाच्यान 2 भुरगे स्कुटीन येताले आनी नेमके त्याच जाग्यार तेंचेर झाड पडलें, तेंची स्कुटरी सकट ते झाडा पोंदाक चिड्डले. लोकल्सांनी एकटें जावन तें कशें कशें तितूंतल्यान भायर काडलें. जो चलयतालो ताका मायनर इंजरीज जाल्या आनी फाटल्यान बसयल्लो तो मातसो क्रिटिकल आसा. ताका थंयच्यान त्या थळा वयल्या त्या स्पॉटा वयल्यान ताका काणकोण हॉस्पिटलांत हाडलो. काणकोण हॉस्पिटलांत ताची परिस्थिती पळोवन ताका मडगांव रिफर केल्लो आसा. विशय असो आसा की ती झाडां जी आसा ही थळाव्यांनी प्रत्येक वेळार ग्रामसभेक सांगलें की झाडां मारची हांगा पडपाची शक्यता आसा, पूण श्रीस्थळ पंचायतीन थोडीशीं झाडां मारली आनी कितलींशीं झाडां आसा जी पडपाच्या वाटेर आसा. फक्त श्रीस्थळच न्ही तर काणकोणच्या हेर भागांनी अशीं खुबशीं झाडां आसात. पावस सुरू जावपा आसा, वारो सुरू जावपा आसा, त्या कारणान ही झाडां पडून जीव घेवपाक शकता. डिजास्टर मॅनेजमेंट सरकार आनी सरकारी यंत्रणेन संबंदीत खात्यान सरकारान हितून लक्ष घालून ही झाडांची कितें तरी वेवस्था करपाची गरज आसा.